हांगा हांवें बरे मुगाचे कोंब काडून घेतले आनी साली सगळ्यो क्लीन केले पळय. आतां हितून उदक घालून शिजत दवरतले. उदक घातलें मासून जालें. 2 बटाट कापून घातल्या आनी तातूंतच घातल्या. मातसो खतखतो आयलो म्हणटकर मागीर टमाटाचे कुडके घालतले. आतां एक टमाट कापून घातला हांवें. टमाटान मातशी बरी टेस्ट येता म्हणून एकूच टमाट घातला. आतां बंद करतले आनी एक सिटी जाले म्हणटकर कुकर बंद. आतां कुकर बंद करतली आनी मागीर एक सिटी जाली की हें बंद करतली इंडक्शन. सुक्को आसलो म्हणून ते पयले कातली तुटली म्हजे कडेन म्हणून ते कातलीच पयली भाजून घेतल्या. आतां तेतून वयली सोय घालतली. बरी सोय घालून घेतल्या आनी ती मातशी चड ब्रावन करची ना, वायटूच शिजोवतले, मातशी लायट ब्रावन करतले. त्यो घातल्या. आमगेर खूब मसालो घातला कोणाकूच आवडना. लवंगा, मिरी आनी अशें ते इतले तेतून घालतले आनी भाजून घेतले तेतूनच हांवें. आनी मातशेंच ते सोयेचेर गरम जाल्या उपरांत बंद करतले. आतां 1 चमचो हळद घालता. आनी 1 चमचो मिरची पावडर. मातसो होवन जालें की आतां गॅस बंद करतली आनी मागीर हें सगळें थंड जालें की मिक्सर जारान घालून बारीक वांटून घेतलें. हितून आतां थोडी भाजी नासतना सोय घालतले वाट्टाना. मिक्सर जारान घालून घेतला हांवें. एक सिटीन बरें शिजून आयले पळय मूग बी सगळे आनी आतां तें वांटण घालतलें हांव. बरें शिजून आयलें आनी आतां अदमासान इतलें मीठ घालतलें रगसर. आनी आतां तितून सगळे भाजूल्ले ते घालतले. आतां हेका खतखतो आयला. आतां मातसो हें स्लो करता मातशें. आतां हेतून सांचो भाजी मिक्स केल्या मुगाची. आतां ती सगळी कुकरान घालतली आनी सगळ्याक मागीर करपिलाचो बी वास येता. तितून घातल्या